राज्यात मंगळारा खातीर हवामान खात्यान रेड अलर्ट दिला. पावसान नेटान हजेरी लायल्या. उत्तर आणि दक्षिण गोयच्या चडशा वाठारांनी हुंवारावरी परिस्थिती निर्माण झाल्यान रस्ते पूल उदकापोंदाक गेल्यात. तशेंच पालसणाय कोसळपाच्यो घडणुको घडल्यात. पळयात पुराय बातमी. आयएमडीन जी नोटीस इश्यू केले कडेन आसा की रेड अलर्टाची, हेजेर जायते कडेन उदक भरला, जायते कडेन जे आसा थंय लँडस्लायड जाले कडेन आसा. आनी अशी जी लँडस्लायड जी आसा ही लोटले साकून जो वेणा रोड वयता ह्या रोडाचेर जाले कडेन आसा. आनी ही चड जालना की कांयचो पार्ट आसा जो रिंग रोडा वेलो हो खंय तरी कॉलॅप्स जाला आनी माती जी आसा ही रस्त्यार पडले कडेन आसा. हो जो पावस येला हो हॅवी पावस आतां चालू आसा आनी ह्या पावसाक कोणें वेंचरींग करचें न्ही, खंय दर्या वयचें न्हू, ह्या न्हंयचेर वयचें न्हू म्हणून. तुमी कालूय इन्सिडंट पळयले कडेन आसा की नॉर्थाक कितें जालें तें. ही जी लँडस्लायड जाले कडेन सद्याक जी पीडब्ल्यूडीची ऑथॉरिटी आसा, फायर ब्रिगेड त्या जाग्याचेर आसा. तरी पूण बरी जाली की कोणाक कांय कॅज्युअलिटी जालना. कित्याक तेवटेन हेरादारी जी आसा ही खूब आसा. कित्याक तो बायपास रोड बोरयेच्यान फोंडा आनी फोंडा साकून बेळगांव वता आनी ह्या रोडाची हेरादारी खूब उरता. म्हणून हो रोड सगळी नांवांतलो आसा. आतां कोणाक कांय जालना. सद्याक थंय जी ऑथॉरिटी आसा पीडब्ल्यूडी ही लक्ष दिवन आसा आनी तेणी सद्याक ती क्लियर करपाचे प्रयत्न केले कडेन आसा. सद्याक क्लियर करतात. पांचाक कॉल आयिल्ले सो आमी रोखडेच टर्न आवट केलो आनी हांगा स्पॉटार पावले की लोटली टू आयडीसी वेर्ना आयडीसी येता तो रोड. कितें जालें आनी हांगा पयत जाल्यार लँडस्लायड जाला. व्हडले मोठे मोठे बुलडोज पडलेले आहात. सो ते आता जे सी बी येऊन रोड क्लिअरन्स करता आणि या आणि लेन ब्लॉक केले ट्रॅफिकात. किती डेंजरस या डेंजरस म्हणजे एक चोड हायटेड आहात तो आणि चान्सीस आहात आणि लँडस्लायड आहात. आज लेट अलर्ट केलेलं आहे त्या कारणा खातीर मडगाव वाटांगणात सकाळच्यान कंटिन्यू पाऊस पडत असा. तो पाऊस पडला त्याच्या कारणा खातीर साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या जागान सारखे एकदम म्हणलं ते एंट्रन्साचे इतलें उदक भरलां की लोकांक येवपाक वचपाक हॉस्पिटलांत त्रास जाता. तसेच ॲम्ब्युलन्स येऊन वचपाक तांकां खूप त्रास जाता. त्यांना समाज वाहकांनी मागला की बेगीतल्या बेगीन हाजेर कितें तरी उपाय काडचो म्हणून. सरदेसायन एक इशू काढिल्लो आणि तेणी म्हणिल्ले की हांगा फेरीबोट घालपाक जाय म्हणून ज्या भशेन उदक भरता त्या भशेन. आणि परिस्थिती पळोवन आतां तशें दिसता. आणि आतां अशें दिसता की आपली फातोर्डा स्विमींग पूल आहा तो बंद करपा जाय आणि हांगा एक न्यू स्विमींग पूल ओपन करपा जाय अशी परिस्थिती जाल्ली आसता. आमकां एक कोणाचे फोन येयलो, कॉल येयले बाबा अशें अशें हांगा हॉस्पिटला मुखार हें उदक भरून सामकें त्रास जाता भितर वचपाक. आमी आमी स्पेशल केलें खरेंच पळयलें जाल्यार दिसलें म्हाका हें कितें जालां तें तुमी पळया पळया कशें कशें जालां तें. की बरो म्हाका पेशंटा हे भितर कशें व्हरतले हें म्हाका खबर ना. पेशंटा भितर व्हरपाक सुद्दां सामके त्रास. इतलें उदक भरलेलें आसा आनी हें हांगा फूल लोकांक वचपाक चलोन वचपाक आनी बायक दुसरी घेवन वचपाक हांगा त्रास जाल्ले. इतलें बरें हें नॅशनल हायवे हो आतां. हें म्हाका दिसता कोण हे पळोवपाक जाय पीडब्ल्यूडी पडटा काय कोणाक पडटा तें तेणी हें घेवन हें करपाक जाय सारकें. सामकेंच काम हें जाल्लेलें आतां पावसाचें आसा. पावस पडत डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला एंट्रन्सा उदक भरला आनी लोक बाबड्यात त्या उदकांतल्यान क्रॉस करून वचपाक पडटा. म्हणजे हें बारीक काम सांगपा म्हळ्यार आनी पीडब्ल्यूडीचे हाजेर लक्ष आसना. सांगपा म्हळ्यार हिंग जो आउटलेट आसा हे क्रॉस ड्रेन आसा हांगा आनी ताका रिटेनिंग वॉल आसा, एक वॉल आसा पॅरापेट वॉल आसा. ते थंय सपोज मातशें हें बुराक केलें जाल्यार तें सगळें उदक हें गटरां वयता आशिल्लें. पूण हें सांगपा पडटा जेन्ना उदक भरता जाल्यार कन्सर्न ऑथॉरिटीज मुन्सिपालिटी जावं पीडब्ल्यूडी जावं येवन हांगा चॅक करपाक जाय न्ही उदक कित्याक भरता आनी खंयच्यान तें सोडपाक मेळटा. पूण तें जायना तांचे कडेन. लोकां बाबड्यात त्रास. लोक हॉस्पिटलां वयता कित्याक बरें ना म्हण. पूण हांगा उदकांतल्यान वचून आनीकूय बरें ना जावपाक खबर हांगा. तें मागता पीडब्ल्यूडी ऑफ मुन्सिपालिटीन हाजेर इमिजिएटली हांगा येवन हें उदक आसा तें ताका वाट करून दिवची.
गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.